Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Madgaon पालिकेची आयिल्ल्या दिसा कफुजांवां. आतां खंय पावणेर दोन दुकानां कमी रेटीन दिलीं. जाप विचारूंक बसका आपयल्यार कोरम ना. कोणी तरी खंय मिटिंगेक आपयिल्ल्यांच्या लिस्टांतलीं दोन नांवां खोडल्यां. पीडब्ल्यू रेट 2007 तो चड दिता आनी आतां तो कमी येता. विचारल्यार सांगता तेन्ना खंय ती न्यू बिल्डींग आशिल्ली आनी आतां खंय ना. पूण न्यू बिल्डींग आशिल्ली तेन्ना तुका पॉप्युलेशन कितलें आशिल्लें, तेन्ना गांधी मार्गार लोक कितले येताले आनी आतां कितले येता. आं, भाडें कोणी दिता मरे, 10-15 हजार कांय न्ही दिता मरे लोक. हे अस्सल फटींगपणां जाल्लीं आसा तांच्यांनी. आमची मागणी आसा, आमी सोडपाना, रिऑक्शन करपाचें तांच्यांनी. हेजेर कळटा की सारकें प्री प्लॅनिंग करून तेंच्यांनी दवरलें आज येवची ना म्हूण. जेन्ना आमी फाटीं सोपो जे ऑक्शन केलें तेन्ना ऑक्शनाक टायमार तेंच्यांनी डिविजनाक वोट मागलें आनी सगळ्यांनी हात वयर काडून तेंच्यांनी पास करून घेतलें. आज आमी आज कित्याक तुमी डिविजनाक वोट करपाक तुमी कित्याक येवना, हेजेर कळटा की तुमी फक्त तुमी प्री प्लॅनिंग करून आयले आनी फक्त आमकां जे आमगे बसीन आसले तांकां फक्त तुमी सामोसा आनी बिस्कीट आनी च्या पिवयले इतलेंच. दोन विड्रॉ करूंकच ना, 16तल्यान दोन भितर ना. एक लता पेडणेकर, एक सुशांत गडेकर, ही दोन नांवां एंट्री करता आसतना झेरॉक्स कॉपी दाखयल्या, कॉपी आसा आमचे कडेन. आनी भितर ते दोन कट केल्या ऑफिसान. आनी कावन्सिलरांनी म्हणून 16 जाणांनी सायन मारला, ताणें प्रेजेंट रावपाचें आनी ओपोज करपाचें. तातूंतले आमचे कावन्सिलर आयले, सगळे टोटल आयले, बाकीचे खंयचे ते येवना आनी तांकां सगळ्यांक खंय खंय एका जाग्यार दवरल्या काय धाडूंक ना देव जाणा. कारण जाणा आमदार तातूंत आसतलो मडगांवचो सामील, हे 100%. कित्याक जे पळय जे ऑक्शन जाल्लें तांच्यांनी एक तर आमकां मार्केट कमिटीक सांगना आनी पयलींचे 2018 ते मार्केट कमिटी कडल्यान जे पळय तांच्यांनी रिजोल्युशन घेतिल्लें तें आमकां लागना. सीओ म्हणटा कोरम ना म्हणून मिटींग दुखल्ली. As per the Municipal Act, section 79(2), it says that for any special meeting there should be half the number of the councillors present for the taking any decision. Since there was no quorum today, the matter had to be adjourned. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील.